आणि नाल एक सुरेशाचा एक नाल नाल यस ती करूया दुसरी तसं तसं क्रॉस आहे मग बाई नाच आहे पार्टी के नवरात्रीच्या शुभ मुहूर्तार तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि या शुभ मुहूर्तार आज पर्वरी मतदारसंघाचे आमदार आणि टुरिझम मिनिस्टर माननीय श्री रोहन खंवटे सर हांचे वतीन 2 बसीचो शुभारंभ पणजे टू पर्वरी टू म्हापसा आणि पर्वरी टू पणजी असे एक 2 रूट ताचे भितर इंटरनल रूट सगळे आसतले ते तुमकां मागीर कळटले ताचो शुभारंभ आज माननीय मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हांचे हस्ते जाल्लो आसा आज त्यांचे बरोबर हजर आसात जेडपी कविता गोपेश नाईक तसेच सुकुटचे सरपंच सोनिया पेडणेकर पीडीएफचे सरपंच स्वप्नील तोडणकर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे वर्क्स मॅनेजर श्री रॉक लुईस डिव्हिजनल ट्रॅफिक ऑफिसर श्री एन पेरेरा तसेच डेप्युटी मॅनेजर कदंबाचे भिकाजी पडदे असिस्टंट ट्रॅफिक सुपरिटेंडंट सुहेश सावंत आणि ट्रॅफिक इन्स्पेक्टर अशोक नाईक डिपार्टमेंटाचे कोण तेवढे आसा जाल्यार तांणी हांगा येवचें हांव सगळ्या पयलीं आर्थीक विनंती करता की आयच्या कार्यक्रमाचे पावणे आणि ज्यांच्या हस्ते हे सगळे शुभारंभ डेव्हलपमेंट जाला तांकां तांणी पुष्पगुच्छ सराक दिवन तांचें स्वागत करचें तशेंच पीडीएफचे जेडपी एकली या कोणी कविता कविता बेसी फुडें पळय सरपंच स्वप्नील तोडणकर आणि सुकोटचे सरपंच सोनिया पेडणेकर आणि बाकीचे जे पंच मेंबर आसा सरपंच आसा कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन अधिकारी आसा ट्रॅफिक अधिकारी आसा तांकां आमी गुलाबाचे फूल तुमचे परत एकदा हांव कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे वर्क्स मॅनेजर श्री रॉक भाई तांकां विनंती करता की ह्या बसी संदर्भात कश्यो बसी भोंवतल्यो हे तुमकां तांणी हांगा सांगचें अशें तांकां पर्वरीचे लोक सदांच आमकां एक रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल सराचो की पर्वरी वाठारांत गाडी सुरू करची म्हणून आनी कदंबा कडेन गाडी नासताल्यो जेन्ना आमी सदांच सांगताले जेन्ना गाडी येतली तेन्ना पयले प्रिफरन्स तुमकां पर्वरीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक दितले म्हणून आनी आयज आमकां तोच म्हाका कदंबाच्या तर्फेन सांगपाक की ही तुमची इत्सा पूर्ण जाल्ली आसा सर सदांच सांगतालो की हांगा सिनियर सिटीजन जायते जाण आसा वचपाचे ते चडशे पणजे आनी म्हापसा वाठारांत ट्रॅवल करता आनी तांकां पब्लीक ट्रान्सपोर्ट नासून त्रास जाता आनी तशेंच जीएमसीक वचपाक तांकां गरज आसा म्हणून अकॉर्डिंगली आमी ह्यो 2 गाडी आयज सुरू केल्ल्यो आसा डिटेल तो रूट ताचेर डिस्प्ले केल्लो आसा आनी सराच्या ऑफिसांतल्यान तुमकां तो सगळ्यांक शेअर जातलो सगळे टायमींग शेअर जातले सो कदंबा तर्फेच्यान हांव सगळ्यांक तुमकां फंक्शनाक येवकार दिता आनी आमचे ऑनरेबल चेअरमॅन दुयेकर सर आमचे एमडी कास्कर सर सगळे टिमीक तुमकां येवकार सगळ्यांत पयलीं हांव तुमचे हांगर सगळे नागरिकाचे धन्यवाद म्हणटा आनी तशेंच रोहन सराचे की खूब वर्साची मागणी आसलेली की हांगर जी कदंबा बस हांगर जाय आसलेली कित्याक कदंबाच्या ऑफिशियलान सांगल्या प्रमाणे सदांच हांगचे जे नागरीक आसा सदांच रोहन सरा कडेन वयताले आनी तेंची मागणी आसलेली की आतां आमी सिनियर सिटीजन जाल्लेले आसा की तांकां आतां खूब त्रास जाता तेन्ना ही मागणी आयज रोहन सरान आयज पूर्ण केल्लेली आसा तेच्या खातीर हांव
सगळे पेनाद प्रांत पंचायतीच्या वतीन त्याचे देव बरें करूं म्हणटा। आणि रोहन सराचें काम तुमी तर पळयलां आसतलें 2012 नंतर जे आयज 2025 जाले सातत्यान आयज ग्रासरूट लेवलाचेर रोहन सर काम करता आणि निस्वार्थीपणान आयज तेणें कोणाकूच ना अशें म्हटलेलें ना। तेच्या खातीर आतां 2025 आतां रोखडीच 2027 येवपाचें आसा। असलो आमकां विजनरी लिडर आयज पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन लाभलेले आसा। तेन्ना आमी सगळे जाण तेच्या फाटल्यान रावन जी आमची थोडी उरलेली कामां आसा, कित्याक मॅक्झिमम कामां म्हाका दिसता अशी अख्ख्या गोंयान कोणें केल्लेली आसा ती आमचे माननीय मिनिस्टरान तशेंच रोहन सरान केल्लेली आसा। तेच्या खातीर तेजे परत एकदां हांव मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा। सदांच आमी सर तुज्या वांगडा आसतले सगळे पर्वरचे इतकें तुका आश्वासन दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता। थँक्यू। सुवातेर नवरात्रीची तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा। आता नवरात्री जायना फुडें आमी सगळो दसरो येता। एक म्हणल्यार लोकांची वाहतूक फुडें फाटीं वचप, पणजेच्यान पर्वरी येवप, पर्वरीच्यान पणजे वचप, पणजेच्यान म्हापश्यां वचप, म्हापशेच्यान पणजे येवप, तशेंच पर्वरीच्यान म्हापश्यां वचप, म्हापशेच्यान पर्वरी येवप। हें म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक कंटिन्युअस जायच पडटा। आनी तें करता आसतना वेगळे वेगळे लोक गांवांत जावं वयर वाठारार जावं तांच्यो मागण्यो आसा की टायमार आमकां बसची सुविधा मेळची म्हणून। खूब कश्ट जाता जेन्ना भितरल्या वाठारांतल्यान भायर कनेक्ट करप। सुदैवान आमकां बसीचे सगळे स्कूल स्टुडंट्सांक जावचे म्हूण टायमार आमकां कदंबा सदांच हेल्प करता आनी स्कूल स्टुडंट्साची सुविधा कुजिरा जावं पणजे जावं ते बऱ्या प्रमाणात आमी केली। आता विशय आशिल्लो की रूट बसी ज्यो आशिल्ल्यो, ज्यो पयल्यो प्रायवेट आशिल्ल्यो त्यो थोड्यो बंद जाल्यो। थोडे एरिया आमच्यो नव्यो तयार जाल्यो आनी थंयच्यान समज मनीस वतलो पणजे नाल्यार भायल मनीस गांवची सकयल्यान वतली पणजे नाल्यार म्हापश्यां जाल्यार ते वचपाक जायना आशिल्लें। आमी लास्ट 8 म्हयने सदीत कदंबा कडेन उल्हास भाऊ तुवेकर चेअरमॅन तांचो रोहन कासकर तांच्या टिमी कडेन उलोवप आनी बस केन्ना येता काय विचारताले। मुख्यमंत्री कडेन हो विशय मांडलो आनी सांगलें की मॅक्झिमम आमकां समज मास ट्रान्सपोर्ट सिस्टम मेळना जाल्यार आमच्या लोकांक सगळ्यांक सुविधा मेळची ना आनी पर्वरी सगळ्यांत आयला। गव्हर्मेंट ऑफिसां पर्वरी, गव्हर्मेंट क्वार्टर्स पर्वरी, रेजिडेन्शियल एरियाज पर्वरी, कमर्शियल एरियाज पर्वरी, सेक्रेटरिएट पर्वरी, हायकोर्ट पर्वरी, डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स पर्वरी, सगळी ऑफिसां पर्वरी आयल्या। आनी ताच्या खातीर आमचे लोक जे कामाक येता आनी वता ते एक जालेच, पूण आमच्या ग्रामस्थांची काळजी घेवप ही अत्यंत इम्पॉर्टंट आनी प्रायोरिटी आसा। मुख्यमंत्र्याक पटना फुडें मुख्यमंत्र्यान तें डायरेक्शन दिलें की कदंबाचो पयलो लॉट जो येतलो त्या लॉटांतल्यान पयले पर्वरीक आमकां त्यो बसी दिवच्यो। आमच्यो मागण्यो 3 आशिल्ल्यो, 3य बसींच्यो मागण्यो तांणी पुरो केल्ल्यो आसा म्हणून मुख्यमंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा, उल्हास भाऊक थँक्यू म्हणटा, कासकाराक थँक्यू म्हणटा, तशेंच लुईस आनी तेच्या पूर्ण टिमीक थँक्यू म्हणटा की आयच्यान जी सुविधा तयार जातली ही सुविधा आमच्या लोकां खातीर। सो ताजो रूट कितें हो हांवें आमच्या ऑफिसाकूय सांगलां आनी कदंबाकूय सांगलां, तो रूट प्लॅन काडून सगळ्यांक सोशल मिडिया तर्फे सर्क्युलेशनाक घालचो, ज्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक कळपाक जाय। नाल्यार कितें जातलें थोड्या दिसांनी कदंबा म्हणटली कोणूच आयले ना, लोकांक खबर जातचें ना कदंबा सुरू जाली म्हणून। सो आज हो आमी इनॉग्रेट करपाचो मुद्दो 2 आशिल्ले। एक म्हणल्यार कदंबा सुरू जाल्या ती जाणीव करप आनी दुसरें म्हणल्यार लोकां पर्यंत तें पावप ज्या लोकांतल्यान ही साधन सुविधा तांणी वापरप। आयच्यान ह्यो फाल्यांच्यान ह्यो बसी सुरू जाता। आज हांगा 2 जरी आसल्यो, टोटल 3 बसी 3 रुटाच्यो, टायमींग सेक्टर आनी वचपाचे सगळे जे लोकांच्यो मागण्यो आयिल्ल्यो त्या मागण्यानुसार ह्यो 3य बसी फाल्यांच्यान सुरवात जाता म्हणून कदंबाक थँक्यू म्हणटा। सगळ्या ग्रामस्थांनी इतले दीस शांतीतायेन आपले विशय मांडून हाजेर तोडगो काडपाक आमच्या बरोबर रावले म्हणून तांकां हांव थँक्यू म्हणटा। आनी बस तुमकां जशें गोकुळदास सरान म्हणलें एअर कंडिशन बस सगळ्यांक आसा। सो म्हाका दिसता आमच्या पर्वरकारांक कितें मेळटा तें बेस्टूच मेळटा आनी ताचे मॅक्झिमम बेस्ट फायदो सगळ्या आमच्या लोकांनी बऱ्या सुविधांनी घेवच्यो अशें तुमचे कडेन उलो मारता। पंचायतींनी सगळ्या आपापली जबाबदारीन लोकांचे विशय घेवन मांडले म्हणून तांणी बरें काम केलां। ज्या तरेन आमकां 3य पंचायतींनी काम केल्ल्याक, आमच्या मेंबरांनी काम केल्ल्याक त्यो प्रॉब्लेम सगळे सॉर्ट आउट करूंक मेळ्ळे। अशेंच काम करता आसतना पर्वरच्या वाठारांत सगळ्यो साधन सुविधा ह्यो हाडटा आसतना ट्रान्झीट सिस्टम, मास ट्रान्झीट सिस्टम म्हणजे बसी ह्यो सामक्यो काळाची गरज आशिल्ली। ती जाणट्यांक आसूं, महिला वर्गाक आसूं, कोण मार्केटान वता म्हूण आसूं, कोण कोणाक मेळपाक वता म्हूण सांगूं, कितें आशिल्लें जाल्यार बसाची सुविधा खूब जाणांक हे कम्फर्ट लायन दितली। पूण सगळ्यांक आयच्या दिसाक नवरात्रीची शुभेच्छा दिता। सगळ्यांचे विशीस हांव लोकां पर्यंत पावयता आसतना कदंबा कडेन मागता की हाजो डावन टायम आसचो न्ही, मदीं परत ब्रेकडावन जावचें न्ही। कितें आसलें जाल्यार कदंबाचे आमचे वर्क्स मॅनेजर बाबू लुईसूच आयिल्ले आसा, पूण
ताका मेंटेनन्स म्हणटा ते मॅक्झिमम खबर आसा आनी लोकांची कळ कितें आसा ते म्हाका दिसता आज ताणें इनॉग्रल प्रोग्रामान पळोवन घेतिल्ली आसा ती ताणें आपल्या चेअरमॅनाक एमडीक सांगून सुरळीत स्मूथ ट्रान्झिट सिस्टम चलता अशी कदंबान ताजो वाव घेवचो अशें कदंबाच्या पूर्ण टिमी कडेन मागता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. सबंद पर्वरी मतदारसंघाच्या नागरिकांक खबर आसा आणि आमी सगळे पर्वरी मतदारसंघाचे नागरीक देवा कडेन मागोया की अशेंच काम करपा खातीर आमच्या आमदाराक बरी बुद्धी मेळची तशेंच बरें आरोग्य मेळचें अशें सांगून परत एकदां सराचे आभार मागता आणि सुगोची सरपंचाक विनंती करता की ताणें आभार